दानियेल तिसरो आविसूर. भांगाराचे मूर्तीची भुजवण. नेबुकदनेजार राजा भांगाराची मूर्ती उबारता. नेबुकदनेजार राजान एक भांगाराची मूर्ती केली. तिची उंचाय 90 हात आणि रुंदाय 9 हात. ताणे ती मूर्ती बाबिलोनियेच्या प्रांतांत दुरा नावाच्या मैदानार उबारली. त्या उपरांत नेबुकदनेजार राजान सरदारांक, मुनसुबेदारांक, राजपालांक, मोत्र्यांक, भांडाऱ्यांक, नितीदारांक, वकिलांक आणि प्रांताच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक जमा जावंक आनी नेबुकदनेजार राजान उबारलेले मूर्तीचे भेटवणेक हाजीर जावंक आपयली. तेन्ना सरदार, मुनसुबेदार, राजपाल, मोत्री, भांडारी, नितीदार, वकील आणि प्रांतांचे सगळे अधिकारी नेबुकदनेजार राजान उबारलेले मूर्तीचे भेटवणेक जमा जाले आणि नेबुकदनेजार राजान उबारलेले मूर्ती फुड्यांत उबे रावले. मागीर एका पेरगांवान व्हडल्यान अशें परगट केली. संवसारांतल्या परजांनो, राष्ट्रांनो आनी वेगवेगळ्या भासांच्या लोकांनो तुमकां आमी हो हुकूम घालता. तुमी खोर्न्याचो, पिल्लुकेचो, विण्यांचो, त्रिकोणाचो, किन्नोरेचो, शिंगाचो आनी सगळे तरेच्या वाजोंत्रांचो आवाज आयकना फुडें साश्टांगी पडून नेबुकदनेजार राजान उबारलेली भांगाराची मूर्तीक तुमी बसतल्यात. जो कोण सरपट पडना आनी मूर्तीक भजना ताका रोखडोच एका जळत्या उज्याच्या खोर्नांत उडयतले. म्हणटच सगळ्या लोकांनी खोर्न्याचो, पिल्लुकेचो, विण्यांचो, त्रिकोणाचो, किन्नोरेचो, शिंगाचो आनी सगळे तरेच्या वाजोंत्रांचो आवाज आयकना फुडें सगळ्यो परजा, राष्ट्रां आनी सोर भासांचो लोक साश्टांगी पडली आनी नेबुकदनेजार राजान उबारलेली मूर्तीक भोजली. दानियेलाच्या तेगा इश्टांक लावून दितात आनी तांचेर खास्तीचें फर्मोण पडटा. तेन्नाच थोडे कालदेकार नेबुकदनेजार राजा फुडें आयले आनी वायट मोनान जुदेवांचेर आड तांणी फिर्याद केली. नेबुकदनेजार राजाक तांणी म्हणी, महाराजा, 1000 वर्सां तूं जीव. महाराजा, तुवें असो एक कायदो भायर काडला की जेन्ना कोर्न्याचो, पिल्लुकेचो, विण्यांचो, त्रिकोणाचो, किन्नोरेचो, शिंगाचो आनी सगळे तरेच्या वाजोंत्रांचो आवाज कोणी आयकत तेन्ना ताणें साश्टांगी पडून भांगाराची मूर्तीक बसची म्हूण तुवें कायदो भायर काडला. महाराजा, आनी कोणूय साश्टांगी पडना आनी तिका भजना तर ताका जळत्या उज्याच्या खोर्नांत उडोवचो. तर तुवें बाबिलोनिये प्रांताच्या राजकी कार्याची वेवस्था कांय जुदेवांच्या हातांत दिल्ली आसा. ते म्हणल्यार शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो. हांणी महाराजा तुजी आज्ञा पाळूंक ना. ते तुज्या देवाची चाकरी करिनात आनी तुवें उबारलेली भांगाराची मूर्तीक बसूंक ते कबूल नात. हें आयकून नेबुकदनेजार राजाचो राग चडलो आनी ताणें शाद्राकाक, मेशाकाक आनी अबेदनेगोक आपूंक धाडले. तांकां रोखडेच राजाच्या फुड्यांत हाडले. नेबुकदनेजारान तांकां विचारलें, शाद्राक, मेशाक
आनी आबेदनेगो, म्हज्या देवाची तुमी सेवा करिनात आनी हांवें उबारल्या ते भांगराचे मुर्तीक तुमी भजनात, तें खरें? आतां कोरन्याचो, पिल्लुकेचो, विण्याचो, त्रिकोणाचो, किन्नोरेचो, शिंगाचो आनी सगळे तरेच्या वाजोंत्रांचो आवाज तुमी आयकतल्यात तेन्ना साश्टांगी पडून हांवें उबारलेले मुर्तीक भोजूंक तुमी तयार आसात जाल्यार बरें आसा, पूण तुमी तिका भोजूंक कबूल नात तर रोखडे तुमकां एका जळत्या उज्याच्या खोर्नांत उडयतले. आनी तेन्ना खंयचो देव म्हज्या हातांतले तुमकां निवारूंक शकत? शाद्राक, मेसाक आनी आबेदनेगो आनी नेबुकदनेझराक असो पडतिपाल केलो. तुज्या विचाराक आमी जबाब दिवची गरजूच ना. महाराजा, आमी चाकरी करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या खोर्न्यांतल्यान आमकां निवारूंक शकता आनी तुज्याय हातांतलो तो आमकां निवारतो. पूण हें जाणा जा, तो आमकां निवारिना जायत जाल्यार पुरयान आमी तुज्या देवाची चाकरी करचें ना आनी तुवें उबारल्या ते मुर्तीक बसचें ना. हीं उतरां आयकून नेबुकदनेझार एकदम रागावलो. शाद्राक, मेशाक आनी आबेदनेगो हांकां पळोवन ताचें रूप सारकेंच बदललें. तो खोर्न सदां तापयतालेत त्या वन 7 पावटी अदीक ताणें तापोवंक लायलो आनी आपले फौजेंतल्या कांय मजबूत मनशांक आपोवन ताणें शाद्राकाक, मेशाकाक आनी आबेदनेगोक बांदून जळत्या उज्याच्या खोर्नांत उडोवंक फर्मायली. तांकां तांच्या आवरणां, पायजामा, मुडाशां आनी हेर वस्त्रां सयत बांदले आनी जळत्या उज्याच्या खोर्नांत उडयले. राजाची आज्ञा इतली खोर आसली आनी उज्याचो खोर्न इतलो नेटान जळतालो की शाद्राकाक, मेशाकाक आनी आबेदनेगोक धरून व्हरताले ते मनीस उज्याचो दोग लागून लासोन मेले. ते तेग मनीस शाद्राक, मेशाक आनी आबेदनेगो जळत्या उज्याच्या खोर्नांत बांदलोले पडले. खोर्नामध्ये आजारियासाचें गीत. आनी देवाक वाखाणू आनी ताची तोखणाय करून उज्या मदें ते भोंवतालेत. उज्या मदें उबो रावन आजारिया अशें व्हडल्यान मागणें करूंक लागलो. सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तुका वाखाणणी आनी मान भोवमान मेळूं. मोहिमेमोद जावं तुजें नांव सासणाच्या सासणाक. तुवें आमचे खातीर केल्ल्या सोगटांत तूं नितीमोत. सगळ्यो तुज्यो करण्यो स्वताच्यो, सगळ्यो तुज्यो वाटो नीट, सगळे तुजे निवाडे खरे. तुवें आमकां निर्मिल्ल्या सोगटांत आनी जेरुजाल्याचेर, आमच्या पुर्वजांच्या पवित्र शाराचेर तुवें दिल्याय ते निर्णय नितीचे. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तुवें आमकां शिक्षा दिल्याय. होय, आमी पातक केलां आनी तुका सोडून आमी मोठो गुन्यांव केला. होय, आमी व्हड पातक केलां, तुज्या आज्ञाक आमी कान दिवंक ना, त्यो आमी पाडूंक नात. जें आमच्याच बऱ्याक तुवें आमकां करूंक लायलीं तें आमी करूंक ना. होय, जें सगळें तुवें आमचेर धाडलां,
जें सगळें तुवें आमकां फावो केलां तें खरेंच तुवें निती पोरमणे केलां. आमच्या दुस्मानाचे हादीन, शास्त्र नासलोल्या लोकांचे हादीन, देव धर्म नासलोल्या मनशां मदल्या अदीक पाश्ट आसलोल्या मनशांचे आधीन, एका खोट्या राजाचे आधीन, संवसारांतल्या सगळ्या राजांवन वायटव्या राजाचे आधीन तुवें आमकां केली. आयज आमचें तोंड उगडूंक आमकां होक ना. तुजी चाकरी करतल्यांची आनी तुका बसतल्यांची गोत म्हळ्यार लॉज आनी बेमान. सर्वेस्परान तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाळ सांडू नाका. तुवें मळबाच्या नोकेत्रां सारकी आनी वेळे वयले रेंवेच्या कोणयां सारकी हिशोब नासलोली सोंसोत बसायल्ली आनी तुज्या इश्टा आब्राहामा खातीर, तुज्या चाकरा इजाकाक लागून आनी तुवें पवित्र केल्ल्या इस्रायेला पासत तुजो करार सोडून दिवं नाका. आमकां तुजे काकलुती विरेत सांडू नाका. सर्वेस्परा, सगळ्या राष्ट्रां परस आमी आतां एक ल्हान राष्ट्र जाल्या. आमच्या पातकांक लागून सगळे प्रितुमे वयर मनशां आतां आमची बेपरवा करतात. ह्या काळार आमकां कोण एकलो फुडारी म्हूण ना, प्रवादी ना, राजा ना, होम ना, योध ना, बलिदान ना, धूप लासप ना. तुका प्रथम फळां भेटोवंक आनी तुजी कुरपा जोडून घेवंक आमकां जागो ना. पूण केंकऱ्यांचे आनी पाडकुल्यांचे, हजार धाट्या मोठ्या मेंढऱ्यांचे होम जाल्ले परी आमचें खोंतीभरीत काळीज आनी खालतें जाल्लें मोन तुका मानू. हें जावं आयच्या दिसाक तुजे मुखार आमचें बलिदान आनी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विस्वास ठेवतात तीं कदींच लोचेक सांपडची नात. आतां सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक, तुजें भें धरूंक आनी तुजेंच मुखामळ नव्यान सोदूंक आमी लागता. आमकां लोजेक सांपडोंक दिवं नाका, पूण तूं दुलोब आनी भोव काकलुतसार म्हणून तेच दुलोबायेन आनी काकलुतीन आमकां वागय. तूं अजापांचीं कर्तुत्वां करीत आसाय, तर असलेंच एक अजापांचें कर्तुव करून आमकां सोडय आनी तुज्या नांवाक सर्वेस्परा नव्यान मोहिमा जोडून घे. तुज्या चाकरांक त्रास दितात तीं गोंदळाक सांपडूं. तीं लोजेन भरोन तांची सगळी पदवी नाटाक जावं आनी तांची गोटाय मोडोन वचूं. सगळ्या संवसारा वयर मोहिमेवंत तूं एकलोच देव आनी धोनी म्हूण तीं वळखूंक पावूं. हो सगळो वेळ तांकां उज्याच्या आकट्यांत उडयल्ले ते राजाचे चाकोर पेत्रोलान, धामरान, राजवान आनी कांट्यांनी उजो पेटयत आसले. अशें उज्याचे जाळ सुमार 74 हात खोर्ना वयर पावले आनी हेवटेन तेवटेन उडोवन ह्या उज्याच्या जाळांनी लागीं आसलेल्या काल्देकारांक लासून उडयले. पूण सर्वेस्पराचो दूत उज्याच्या खोर्नांत आझारिया आनी ताचे सांगाती आसले. थंय देवून आयलो. ताणें उज्याचे जाळ खोर्ना भायर घाले आनी वाऱ्याची आनी दोवाची जाल्ले परी असली शितळाय तांकां खोर्ना मदें
फुकून पावयली की उजो तांकां लागूंकूच ना आनी तांणी कसलीच दूख न्हय म्हूण कसलेच तळमळे भोगूंक नात. तेगा तरणाट्यांचें गीत. त्या उपरांत ते तेगूय उज्याच्या खोरनांत थावन देवाक वाखाणून आनी दिनवासून अशें एका ताळ्यान गावूंक लागले. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. वाखाणणी आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजें मोहिमेवंत आनी पवित्र नांव व्हड जावं. वाखाणणी आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासणाक. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा सर्वांवन व्हडवीक आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा सर्वांवन व्हडवीक आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. समदिराचो थाव घेताय तो तूं. सोगटा सर्वांवन व्हडवीक आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. अंतराळाच्या विस्तारांत आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा सर्वांवन व्हडवीक आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पराच्या सगल्या रोशणानो ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पराच्या दुतानो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. मळबा आनी मळबा वयर आसलेल्या सगल्या उदकानो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पराच्या पदव्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. सूर्या आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. मळबावेल्या नोखेत्रांनो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. पावसा पावसा दोवा दोवा सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. वाऱ्या वाऱ्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. उज्या आनी गरमे सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. थोणाये आनी गरमे सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. दोवा दोवा हिमा तुफानानो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. हिमा आनी थोणाये सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. बर्फा आनी हिमा सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. रातीनो आनी दिसानो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. उजवाडा आनी काळोखा सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. जगलोवण्यांनो आनी कुपानो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक. प्रितुमे सर्वेस्पराची स्तुती कर. ताची वाखाणणी कर. ताका मोहिमा दी सासणाच्या सासणाक. पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराची स्तुती करात. ताची वाखाणणी करात. ताका मोहिमा दियात सासणाच्या सासणाक.
पृथ्वीर उत्पन्न जातोल्या सगळ्या रुखां झाडांनो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणा. उदकाच्या झोरीनो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणा. दर्यानो आनी नदीनो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणा. ती माशानो आनी उदकांत जियेतोल्या सोर प्राण्यांनो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणा. मळबाच्या सगळ्या सुकण्यांनो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणा. सगळ्या रानवट आनी गोराव्या मनजातीनो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणा. मनशाच्या पुतांदुवानो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणा. इस्रायला सर्वेस्पराची स्तुती कर, ताची वाखाणणी कर, ताका महिमा दी सासणाच्या सासणाक. याज्ञिकानो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणाक. जिवे आसलोल्या प्रामाणीक मनशानो काळजांत तावन सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणाक. भक्तिवंत आनी खालत्या काळजाच्या मनशानो सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणाक. अनानियास, आजारियास, मिशाएल सर्वेस्पराची स्तुती करात, ताची वाखाणणी करात, ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणाक. कित्याक मरणाच्या चोपक्यांतले ताणें आमकां सोडयले, जळत्या उज्याच्या खोरणांतले ताणें आमकां ओडून काडले, उज्या मदले ताणें आमकां निवारले. सर्वेस्पराक दिनवासात, कित्याक तो बरो, ताचो मायेमोग तोखता सासणाच्या सासणाक. देवाच्या देवाक बसतल्यानो सगळीं तुमी ताची स्तुती करात, ताका वाखाणात, ताका दिनवासात, कित्याक ताचो मायेमोग तोखता सासणाच्या सासणाक. राजा विजमीत मानून घेता. नेबुकदनेझर राजा सगळोच तोटाकलो आनी सट करून उबो जालो. ताणें आपल्या मंत्र्यांक म्हळें, आमी तेगां मनशांक बांदून उज्यान उडोवंक नासले. तांणी राजाक पडतीपाल केलो. खरें महाराजा. फुडें म्हळें, पूण म्हाका चोग जाण दिसतात, ते उज्या मदीं मेकळे भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना. आनी चवथो म्हळ्यार एक देवाचो पूत कसो दिसता. जळत्या उज्याच्या खोरणाच्या तोंडाशी येवन नेबुकदनेझरान म्हळें, शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो, भोव व्हडत्या देवाच्या चाकरांनो, भायर सरात, हांगा येयात. तेन्ना उज्या मदले भायर सरून शाद्राक, अबेदनेगो आयले. सगळे सरदार, नितीदार, राजपाल आनी राजाचे मंत्री जमा जाले. त्या तेगां मनशांक ते पळयत रावले. तांचे कुडीक उजो मात पूण लागूंक नासलो. तांचे तकलेचो एक केंस पुरयान लासूंक नासलो. तांची वस्त्रां उलपोंक नासलीं. तांचे भोंवती लासलोल्या कित्याचोच वास मात पूण येनासलो.
नेबुकदनेझर राजान म्हणे, शाद्राक, मेसाक आनी आबेदनेगो हांच्या देवाची स्तुती करात, कित्याक ताणें आपल्या दुताक पाठयलो आनी आपल्या चाकरांक निवाल्ली, कारण तांणी ताचेर विस्वास ठेवून राजाच्या हुकुमाची पर्वा केली ना आनी आपल्या देवा भायर दुसऱ्या खंयच्याच देवाची चाकरी आनी भोजण करचे परस आपल्योच कुडी होगडावंक दिल्यो. देखून हांव असो हुकूम घालतां, परजांनो, राष्ट्रांनो आनी वेगवेगळ्या भासांच्या लोकांनो, तुमचे मदलीं कोणूय शाद्राक, मेशाक आनी आबेदनेगो हांच्या देवाचें बेमानान उलयतीत जाल्यार हांव तांचे सांद्यान सांदे तोडून उडयतलो आनी तांच्या घरांची फातरांची रास करतलो, कित्याक हे तरेन आपल्या भोगतांक निवारतलो आनीक देव ना. उपरांत राजान शाद्राकाक, मेशाकाक आनी आबेदनेगोक बाबिलोनाच्या प्रांतांत उंच पांवड्यार चडयले. शिडकायतलें सोपोन नेबुकदनेझर राजाचें पिशेपण. नेबुकदनेझराचो हुकूम. आख्ख्या संवसारांत जियेतल्या समेस परजांक, सगल्या राष्ट्रांक आनी सोर भासांच्या लोकांक नेबुकदनेझर राजा नोमान करता. तुमची शांती नोंदून वचूं. जीं ओचोरियां आनी विजमितां भोव श्रेश्ठ देवान म्हजे सोबे केल्यांत ती तुमकां परगटूंक म्हाका खुशालकाय भोगता. कितलीं वर्तीं ताचीं विजमितां, कितलीं बलिश्ट ताचीं ओचोरियां. ताचें राज सासणाचें राज, ताची राजवडकी सासणाच्या सासणाक तोखता. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.